तरी आम्ही प्रामाणिकपणान हांगा रावतात. आम्ही भाटकाराक रिस्पेक्टफुली आम्ही ताका रिस्पेक्ट दिला. ताजे भाट राखले 30,000 स्क्वेअर मीटर भाट ताजे राखले, राखण केली. हांगाचे माड झाडां पेडां दिसतात ती आम्ही राखल्यात, आमच्या ह्या लोकांनी राखल्यात. सो अशें आसतना कोण तरी एक दीस येता आनी हांगा 30-40 बाउन्सर हाडटा आनी सांगता की आमी तुमकां बंद करतले, तितलेच दवरतले, बाकीचे आमकां जाय ते आमी करतले. सो हे जेन्ना विचार येता तेन्ना तिडक मारता आनी ते तिडक मारल्या उपरांत आमचो अधिकार पयली कित्याक सांग तिडक मारले म्हणून जातकच आमकां दिसता की ना आमचे कडेन कांय ना, आमची नांवां ना ही 14च्या उतार्याचेर आमचे कडेन कोणूच मदत करना, आमी एकचारान रावपाचो प्रयत्न करता म्हळ्यार कोण फुडें सरना. तेन्ना आमचो अधिकार कितें, आमी कोण म्हणून रावतात हाजे संदर्भात आमी धाकटेशें उलोवप करून मिडिया भावाकूय कळूंक जाय की आमी हांगा बेठो विरोध नांवाक करना. आमचो विरोध स्ट्रॉंग आसा. आमी कायद्याचो आधार घेवन कायद्याच्या आधाराचेर लढटा, गेली 3-4 वर्सां जाली लढटा. सो कायद्याक रिस्पेक्ट न दिता दादागिरी करून हांगा भितर सरतात, ताका जाप दिवपा खातीर पयरचो प्रकार घडलो. सो प्रत्येकाच्या मनांत जाणविकाय जावंक जाय की बाबा आपलो अधिकार कितें. तो अधिकाराचो जर आमकां जाणविकाय जाली जाल्यार आमी कोणाच्या फुड्यान उबे रावन ताका जाप दिवपाक शकता. सो ही जाणविकाय जावपा खातीर आमी हांगा आयल्यात आनी ती तुमकां थोडक्यात हांव म्हायती दिता. ताजे उपरांत हांव दोतोराक आमच्या सरांक रिक्वेस्ट करतलो की ह्या बाबतींत तांचो आदार आमकां कितें जावचो तो ते उलयतलेच, पूण ह्या प्रॉपर्टीचेर आनी कितें विशय आसा ताजे बद्दलूय ते म्हायती दितले. सो सगळ्यांत पयली म्हायती सांगता आसतना आमी मुणकार आसात. आमची घरां जवळ 7-8 घरां हांगा लागल्यात ती मुणकाराची. आमची नांव 1/14च्या उतार्याचेर आसा. आमी जाणटेल्यांची नांवां 1/14च्या उतार्याचेर आसा. सो आमी मुणकाराक कुशीत दवरून कांयच जावंक शकना. आनी ही जी घरां आसात ही घरां आसा तशीच आसात, मातशें खंय हांव थंय वाडयलें आसतलें, पूण बाकी आमी भाटकाराक रिस्पेक्ट दिवन मुणकारांची घरां हांगा आसात. ताजे भायर आमच्या कडेन अधिकार आसा कुळाचो. वी आर द टेनंट. आमची नांवां 1/14च्या उतार्याचेर भलेंय लागू ना, पूण आमच्या कडेन पावत्यो आसात, रसिटी आसात आनी ताज्या आदाराचेर आमी प्रत्येकान आपापले जे 7-8 फॅमिली आसा तांचो एक शेअर आसा हांगा, धाकटो असो शेअर आसा आनी तो प्रत्येक जाण आपलो भोगवटो भोगतात. कोणाचे भितर डिस्टर्बन्स करनात, कोणाचे भितर मेतेर जायनात, रिस्पेक्टफुली भोगतात. भाटकाराक कितें रेंट आसा ते रेंट दितात, दिताले पयलीं, अजून 98 मेरेन ते दिताले आनी मागीर भाटकार येवचो बंद जालो. पूण भाटकाराक केन्नाच तूं वॉशिमान हांगसरलो तुका आमी वळखनात असली केन्ना भाशा करूना. भाटकार तो भाटकार. सो इतलें बरें रिलेशन आसतना अचानक आमकां कुशीक दवरून हो सगळो प्रकार घडलो आनी 30,000 स्क्वेअर मिटराच्या संदर्भात एक रेंडरवूड कंपनीन एक हांगा विकते घेतले आनी तो म्हणपाक लागलो आमी भाटकार. सो रेंडरवूड कंपनीच्या पयलीं कितें ह्या आशिल्ली ताजे बद्दल सर उलयतले, हांव ताका टच करना आनी सर आमकां तेंय सांगतले की आपल्या पद्दतीन कसो आदार करपाचो तो. सो ह्या जाग्यान आमी कसयता, आमी राखता, आमी मुणकाराचो लायफ आमी हांगा जल्मल्यात, आतां मेरेन आमी हांगा लायफ जगल्यात. सो हें सगळें आसतना आमच्या काबीज करपा खातीर जर कोण येता आनी तो जर म्हणटा की आमी तुमकां वळखना, आमी तुमकां इतलोच कुडको दितले, दिता तितलें घे, तुमकां आनी अधिकार ना उलोवपाचो, अशी भासा करपाक लागले. तेन्ना रक्त खवळटा आनी विचार करपाक खातीर आरे आमकां उलोवंक तरी दी. आमी कोण म्हणून जियेता हांगा, भिकारी म्हणून जियेता, कोणाच्या आशेर जियेता. आमी हांगा सगळें राखलां, हे सगळें मेंटेन केलां आनी आयज तुका आमी खंय ना म्हणून ना, पूण आमकां रिस्पेक्ट दितलो काय ना. सो तो जो आमचो टेनंटाचो अधिकार आसा तो अधिकाराच्या बाबतींत आमची लढाई चालू आसा. फाल्यां आमच्या आसीस बाबाची मॅटर फाल्यां सकाळीं लागला. अशे जायते 2-4 मॅटर आमी चलयतात. सो कायद्यान जेन्ना चालू आसा मॅटर त्या वेळाचेर आमी कायद्याक रिस्पेक्ट दिवया आनी मॅटर करुया न्ही. अचानक कोण तरी येता आनी आमी कोण एक कसपाटा सारकी मुयो सारके आमकां काडून उडोवपाचे. काल तो व्हिडिओ पळयतकच इतली तिडक मारली, कोण तरी ती बाउन्सर आयल्यात आमच्या घरा कुशीक उदक तापता, थंय मडकी आसा थंय येता, तो ते मेजता कितें आनी ताका सांगता तूं कुशीक राव. म्हळ्यार कितें आमी सामकी आमी कोण भायल्यान आयिल्ली मायग्रंट कशें किंवा आनी कोण आमकां किंमतूच ना, आमी 2 दीस जाले हांगा येवन रावतात. अशा प्रकारची वागणूक मेळटकच आमकां तिडक मारता. सो हो कुळाचो अधिकार, मुणकाराचो अधिकार जो कितें आसा तो अधिकार आमी घेयसर आमचो अधिकार आमी घेता. तुमी केसीक एपियर जाता. सो केस चालू आसतना असली आडनेरी करप बरोबर. सो हो सगळो प्रकार मांद्र्यान घडपाक लागलो आनी ताजेर आमी आवाज उठयलो. गांव भाव एक जाले, पंचायत आमची एक जाली, तांच्यांनी स्टॉप वर्क ऑर्डर काडली.
काल MLA श्री जीत आरोलकर सर हांच्यांनी येवन हांची भेट घेतली. ताज्या पयलीं ते आयिल्ले आनी तांच्यांनी आदेश ताका डायरेक्शन्स दिल्यात तुमी कांय करचें ना हांगा. पुलिसांकूय तांच्यांनी इन्स्ट्रक्शन दिले. आमी काल व्हिडिओ पळयलो आनी ताणें सांगलें की FIR रजिस्टर कर म्हणून आनी खबर कळ्ळा की FIR रजिस्टर त्या बाउन्सरांचेर जे कोणें हाडलेले त्या कंपनीचेर रजिस्टर जाला. सो अशा वेळाचेर ह्या जमनीचेर जो कोण अधिकार गाजयता त्या अधिकाराच्या बाबतीत आमचे सर कितें लढटात किंवा आमचे रिस्पेक्टेड अमित सर कितें लढाई लढटात ताजेर ते उलयतले आनी ताजे उपरांत एज अ लिडर म्हणून किंवा एज अ एक्टिविस्ट आनी आमच्या सगळ्यांचे एक समान आमचे बरोबर वावुरपी असो एक नेतो जो स्वताहून आयज हांगा आयला आमकां भेट दिवपाक की बाबा आमकांय भितर सामील करून घ्या आमी तुमच्या वांगडा आसा. सो हे सगळे विचार आमी इतल्याच खातीर मागतात जेणे करून आमकां मिडिया कवर करता आनी सगळ्या प्रसार माध्यमांतल्यान आमच्या लोकांची खबर आमच्या कॉमन मनीस अशें चित्र गोंयांत जालां की जो तो उठ्ठा आनी विरोध करता. कॉमन मनीस बेठोच उठ्ठा आनी विरोध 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 करता. आमचो विरोध आमचो जो हे आसा आमकां आमचें इंटेन्शन जें आसा ते खरोखर विरोधाक विरोध म्हणून आसा काय आमचो इंटेन्शन आमचे रायट जो आसा आमचे हक्क जे आसा ते हक्क साबीत दवरपा खातीर आमी हो लढो गेले 3 वर्सांच्यान लढटा. आनी काल त्या लढ्यात अचानक दादागिरीची भाशा जाली म्हणून आमकां दिसलें की आमचो अधिकार मुणकाराचो टेनंटाचो जो कितें आसा तो सेटल जायल्या बगर हांगा कोणेच येवचें न्ही.